भुरगे तरणाटे दादले काम धंदो सोडून आपणाचो कुटुंब जो आसा तो सोडून गांवा खातीर झुजता. पण गांवा खातीर झुजता तांकां मेळटा कितें? तांकां मेळटा पिरजांव, तांकां मेळटा हांगा पुलीस स्टेशन. आनी तांकां हो सरकार जो आत्मनिर्भर म्हणटा, स्वयंपूर्ण म्हणटा, स्वयंपूर्ण आसा त्या लोकांक तुमी काबार करता. जेंचे दोंगर आहल्यो, काजी दोंगर शेतां भाटां जी आहली ती तुमी सोंपयली, जी कुवागर आसा ती सोंपयली. आनी तुमी म्हणटा की लोकांक खंय तुमी स्वयंपूर्ण करतले. आयज जेन्ना आमी पुलीस स्टेशनान गेले, जो पीआय विचारले की खंयच्या आधाराचेर तुमी तांकां अरेस्ट केले, ते म्हणटा की प्रिव्हेंटीव डिटेक्शन केला म्हणून. आतां कसले ते प्रिव्हेंटीव डिटेक्शन? कित्याक ते थंय पावो वचून नासले, ते भायर आहले, ते आझाद मैदानार उरता. आनी आझाद मैदान म्हटल्यार पब्लीक लोकांचो तो, जे प्रोटेस्ट करपाक जाय, कोणाक आवाज उठोवपाक जाय, कोणाक गोंया खातीर उलोवपाक जाय, ज्या स्वतंत्र लढ्याक लागून सगळे उलयले त्या आझाद मैदानाचेर आसा. आयज आमी फक्त फुलां घातली म्हणून जायना. ज्या स्वतंत्र सैनिकांनी गोंया खातीर आहुती दिली तेजो कारण कितें आसलो हो समजून घेवपाची गरज आसा. कित्याक ह्या मातयेक लागून तेंच्यांनी आपणाची आहुती दिली, तेंच्यांनी भायर सरले आनी तीच परिस्थिती आयज गोंयांत येयल्ली आसा. आयज परत एकदा तशीच परिस्थिती येयल्या की गोंयकारांनी आवाज उठोवपाक भायर सरपाक जाय. ह्या क्रांतीच्या दिसाच्या निमतान हांव गोंयकारां कडेन उलो मारता. हे कारापूर कारूच न्हू, आयज प्रत्येक गोंयकारान उठपाक जाय. तुम्ही पळयता आसतना 39A ह्या तो व्हडलो प्रोविजन हाडले आनी गोंय आयज सर्वनाश करपाक उठलेले आसा. प्रत्येक गांवांनी आयज लँड यूज चेंज जाता. सो आयज चल्लां कितें? आनी हेकाच लागून ते आमचे सुटके झुजारी हेकाच लागून भायर सरलेले काय कितें हो प्रश्न पडटा. आयज बीजेपीच्या कार्यकर्त्यांनी चिंतपाक जाय की आमी करपाक सोदता कितें? गोंय फुडल्या पिळगेक दवरितले काय काबार करतले? आमी सगळे आयज गोंयकारां कडेन आसा. जावं ते खंयचेय गोंयकार आसूं, ते गोंयकार आपल्या गांवा खातीर झुजता आनी प्रत्येक गांवांनी ज्या ज्या गांवांनी ते झुजतले आमी तेंचे कडेन आसतले. आनी आमी ठराव घेतलेलो आसा की ज्या तरेन तांकां आयज हांगा हाडल्या त्या खंयच्या तुमच्या आधाराचेर, म्हळ्यार तेंचे कडेन आयज रिटर्न कांयच ना, ऑर्डर कांयच ना, विथआउट एनी ऑर्डर ते म्हणटा आमकां फोनाचेर ऑर्डर येयल्या. आतां हे फोनाचेर ऑर्डर तुमी पळयला आसतलें प्रत्येक टायम फोनाचेरच ऑर्डर येता. मिनिस्टर मारतलो, मुखेलमंत्री मारतलो काय आनी कोण मारतलो. हे ऑर्डरीचेर चल्लां म्हटल्यार पॉलिटिकल इन्फ्लुअन्स हेजेर हे सद्याक चालू आसा. आनी हेजेर दबाव घालून आमचो जो मुवमेंट जो आसा, गांवकारांचो मुवमेंट जो आसा, हो मुवमेंट तुमी थारोवपाक सोदता. बट आमी एकदां सांगता तुमकां की हे थारचे ना. हे आनीक मोठे जातले आनी मोठो जो आवाज आसा तो फुडें आनीक वाडटलो. सो आमी सगळे कारापूरच्या लोकां कडेन आसा आनी तशेंच प्रत्येक गोंयकारां कडेन आसा. उलो मारता गोंयकारां कडेन की सपोर्ट दिवपाक, तेंको दिवपाक तुमी भायर सरा आनी गोंय राखपाक फुडें या. सांगितले बाबा तुम्ही आता पीआय सांगले ज्यो जाणटी बायलो आसा तुमी आपले मेडिसीन बरोबर हाडून ज्या पद्दतीन तांकां उबारून हाडटना अशें आमचें आयकलां एक बायलेचें नाकूट वयर सरलां आनी ताका डॉक्टरान एडवायस केला हें नाकूट काडपाक. ह्या कृतीक पुलिसांनी केल्ल्या कृतीचे बद्दल तुमी तुमचें मत कितें आनी हेजी जबाबदारी कोण घेता? कित्याक पुलीस मरे आज हांवें सांगिल्ले भाशेन पपीट जाल्ली आसा. लॉ अँड ऑर्डर सिट्युएशन गोंयांत ना. गोंयांत फकत लँड एंड ऑर्डर. लँडाचो जेन्ना इश्यू येता पुलिसेकूय रूच येता अशें दिसता. हे दादागिरी देर इज अ प्रोसिजर. पयलीं सुवातेर ते मामलादाराक सस्पेंड करपाक जेन्ना प्रेसान प्रश्न केला अंडर वॉट सेक्शन आनी प्रेसाकूय बंद केले थोडे व्हिडिओ काडपाक. म्हाका दिसता एक सगळे एक जाय. आज पुलिसाचें काम जे गोंयांत मर्डर जाता, रेप जाता, सुइसायड जाता आनीक अशें म्हणटा की पुलिसाचे क्वॉर्टरांनी ड्रग्स विकता म्हणून. पुलिसांक पडोंक ना. पुलीस आज जे पड हे हफ्ताराज, जे माफिया राज आनी फेलियर ऑफ द होम मिनिस्ट्री हितून म्हाका दिसता हेंचेर आमचेर विश्वास ना. पूण दे आर ट्रायंग टू दे आर सेइंग दे आर डुईंग हिज ड्युटी. आज सादारण केसलीच ऑर्डर ना. ऑर्डर म्हणटाय तो डायरेक्ट दिल्लीच्यान येता. लोधाचो फोन दिल्ली वता, दिल्लीच्यान हिंगा येता, हिंगच्यान मागीर दुसरे हे मंत्री आनी सोंत्री घुंवताय आनी पुलिसेचेर दबाव हाडटा. दिस इज एज आय सेड इन गोवा देर इज नो लॉ अँड ऑर्डर. देर इज ओनली लँड अँड ऑर्डर. लँड अँड ऑर्डर जोरी तर जाली जाल्यार हिंगा हे सगळे वाडपाचे.
सगळे हे जी परिस्थिती आज लोकांची हाडलेली आसा दे आर ऑल स्टार्विंग टुडे. इट इज व्हेरी सॉरी स्टेट ऑफ अफेअर्स. आणि क्रांती दिसाक जी आज ही जी कीट लोकांनी पेटयलेली आसा, म्हाका दिसता युवका कडेन हांवें मागता की तुमचो स्वाभिमान जागोवपाक जाय. ह्या दिसाक आमी ही क्रांती जी मशाल दोतोर राम मनोहर लोहिया आणि जुलिया मिनेझिसान जी पेटयल्ली ती आमी सगळ्यांनी एकठांय जावन ह्या भ्रष्ट जुमला पार्टीक घरा धाडपाक.